आठ भाव बहिणाची स्टोरी तातूंत भितर ही मामाय ही मिलाग्रेन म्हापशेकार ही लयराईचो कळस हो खेतोबा तुजो भाव ही केळबाय ही तरंगा ही रवळ आसा तरंगा आसा ती ही लयराई देवळान आसा ती ही लयराई फोटवान पळोवपाक मेळटा ती माल्याची जात्रा अंजदीपा आमकां ताचो फेस खबर ना खूब रिसर्च केलें पूण ताचो फेस मेळना म्हणून हांवें ताका रोहित फोमान केला ही मोरजेकार मोरजाय ही पेट आमच्या केळबायची जात्रा ही पेट तातूंत भितर 4-8 मुकुटां आसा आनी हो वांयगड्या वयता पळय आमच्या मया वयता पळय टर्नार हाचेर पासून ती आयला अशी स्टोरी आसा आनी ही तिनूय जात्रा हांवें दाखयला दोनूच गजाली कॉमन आसा होमखणांतले आमचे व्हडाचे वेशभूषा आनी बेतां आनी कळे आमी कापसाचे केला आनी हो एकूच आकाश जो 5 तोणांचो आसा म्हणजे 5 रेक्टेंगल्स उरलेले सगळे हय उरलेले सगळे आनी हितूंतल्यान कितें सांगता आमी पंचमहाभुतां म्हणजे ताचेर आमी अवलंबून आसा सो ते आमी 5 तोणांनी दाखयला आनी हे लयराईचे ते तुमी देवळान पळयला आसतले ताचेर कळे बीन उडयता तशेंच जात्रे कडेन बीन ते आमी दाखयला आनी हो देवळाच्या फॉर्मान आमी मांडला हे लयराईची स्टेप्स आसा ती हय मातशें तो लूक येता सो असो हो 5 तोणांचो 5 महाभुताचेर हो आकाशो जातूंत भितर 8 भाव भयणाचें आमी रिप्रेझेंटेशन दाखयला थँक्यू वेरी मच देव बरें फिरोय गोल फिरोय आठूय भाव भयणाची स्टोरी दाखयला तातूंत भितर ही मामाय ही म्हापशेकान ही लयराईची जात्रा हो खेतोबा ही केळबाय मुळगांवची ही रवळनाथाची तरंगा हो लयराई देवळान आसा ती ही लयराई देवळ फोटवान पळोवपाक मेळटा ती माल्याची जात्रा ही आमची अंजदीपा ही मोरजाय ही पेट केळबायची पेट ही आमची पेट तातूंत भितर ही 8 मुकुटां आसा हो गज हाचेर बसून ती आयला ताचेच भितर 3 पेंटींग दाखयला तातूंत भितर मेळावो दाखयला आमी जात्रेचो 3 जात्रेचो दोनूच गजाली कॉमन बेतां आनी धोणांची वेशभूषा हो एकूच आकाश तो आख्या गोंयान 5 तोणांचो आसा 5 फेसीस म्हणजे 5 रेक्टेंगल वीच शोज 5 महाभुतां ताचेर आमी अवलंबून आसा आनी हे जे लयराईच्या देवळान तुमी केन्ना गेला विजीट केला थंय ताचे देवळा भायर एंट्रन्साकूच आसा आनी हो फूल देवळाच्या फॉर्मान आसा आनी हो एकूच आकाश दिवो म्हाका दिसता 5 तोणांचो आसा आनी हो मातसो वेगळो आसा थँक्यू तुकाराम